आम आदमी पक्षाचे राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ई 20 पेट्रोलाचो सक्तीचो वापर करपाच्या विरोधात पणजे टावन हॉल बसका जातली. मंगळारा 25 ऑगस्ट दनपारां 3 वरांचेर मिरामारच्या एका खासगी हॉटेलान घडोवन हाडला अशें तांणी घोशीत केला. ई 20 पेट्रोला वरवीं ड्रायव्हरांचेर आर्थीक भार पडटलो असो आरोप करून केजरीवालान गोंयकारांक बसकेक हाजीर रावपाचें आवाहन केलां. मात ह्या बसकेंत ई 20 पेट्रोला संबंदी केजरीवाल कितें भुमिका घेतलो हाचेर सगळ्यांची नदर आसा. अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो जारी किया था for my brothers and sisters of Goa on the issue of E 20. उसके रिस्पॉन्स में आप लोगों के इतने कमेंट्स आए हैं, व्हाट्सएप मैसेजेस आए हैं, टेक्स्ट आए हैं. मैंने सारे कमेंट्स पढ़े हैं, बहुत सजेशंस दिए हैं लोगों ने. कई लोगों की डिमांड है कि एक इसके ऊपर मीटिंग होनी चाहिए, एक टाउन हॉल होना चाहिए, so that every can meet up and speak up. So we are organizing a town hall on 25th August at 3 PM in Panjim. आप सब लोग आइए, मिलके आवाज उठाएंगे तो मोदी जी को सुनना पड़ेगा.